दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हरी एक घड़िए तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हरी एक घड़िए तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या सप्तान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मग्न्यान दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्श तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता तुझो सोमिया एलोई एलोई लामा सबक्तानी काळी करिज्मा वेळार मात्र ही उतरां आयकोनची नायच्या दिसा हाचे वयर इल्लोसो नियाळ करूंक हांवें चिंतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय तुमच्या जिणेंत तुमी केदाळपणी देवा लागीं हें उतर विसारलां गी सारकें एलोय एलोय लामा साबक्तानी म्हणूंक ना बरो ना म्हणूंक बरो पूण देवा तूं खंय गेलाय म्हण विसारलां गी वय जिणेंत इल्लेशें कश्ट येत आसतना आमी हीं उतरां उसारतो बरें जिजून ही उतरां उसारली आनी आमच्या जिणेंत थोडे अनुभव आमकां आसात जेन्ना आमी आमकां कळटा भोगता देवा तो खंय गेलाय अशें सकट कित्याक घडता तुका हें सकट दिसना गे तुका पळोवंक जायना गे आयकूंक जायना गे काळजाची भोगणां अशीं जातात कित्याक आमच्या हाताक येवचें आमच्या हाताच्या भायर वेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया विशेश जावन आमच्या जिणेंत भोव व्हड कश्ट येतात भोव व्हड कश्ट येतात या आमकां मुखार वेची वाट कळना या आमची म्हणली कोण आसात ती आमकां सांगात दिनात आमची म्हणली सांगात दिनात आनी आमकां सगळ्यांनी सोडून घाल्ल्या बरी वाट दिसनातल्या बरी जिणेंत थोडे अनुभव जातात आनी क्रिस्ताक एक असोलोस अनुभव जाल्लो केदाळा उसारलेली ही उतरां जेजू कुर्सार उमकळोन आसतना म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय जेजूक निजाय की आपल्या बापान सांडलो गी गोत्तुना पूण ताचो अनुभव असो जाल्लो त्या वेळार त्या कुर्सार उमकळत आसतना ताच्या सांगाता ताचे कश्ट भोगूंक कोणी नातल्ले ताची आवय कुर्साच्या मुळांत ताचे पाटलांव केल्ले शीस तेय कुर्सा मुळा सबार जाण पळण धांवल्ले एकले दोग कोणी मरये सांगाता उबे रावून ताका पळोवन आसले ताका ताच्या सांगाता रावून सांगात दिताले पूण ताची दूख कोणाय लागीं शेअर करूंक ती वांटून घेवंक कोणूच नातल्ले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या जिणेंत थोडे संदर्भ अशे आसात आमची मोगाची मनशां कितली आसात जावंक पुरो बरें पतीक पतीन आसा भुरग्यांक आवय बापाय आसात ह्या उतर प्रायर आवय बापायक भुरगीं आसात कश्ट दूख पिडा येत आसतना आमी इल्लेशे वांटून घेता तांकां समजता तांचो हुस्को आमकां आसा आनी गरज पडल्यार हॉस्पिटलाक व्हरता आनी कितें सकट बरें जाय जाय तें करता पूण दूख कश्ट एक एकल्यानीच सोसी जाय सबारपणी असलो अनुभव जाता म्हाका आयिल्ले कश्टा वरवीं म्हज्या भुरग्यांनी या म्हज्या कुटुंबाच्यांनी कित्याक तांणी कश्टां जाय हे आयिल्ले म्हाका कश्ट
आनी इतना आमकां भोगता निजाय की हांव एक सुरंस आसा म्हज्या कश्टांत वांटेली जावंक कोणूच नात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी त्या वेळार मगच्या भाव भयणीनो पयले आमी उपयोग करची आमची मोत आमी उपयोग करता आनी हे कश्ट हांवें कशें परिहार करचे, ह्या कश्टांतल्यान कशें भायर येवचे आमी एक प्रयत्न करता. आनी आमच्या मोतीक जे कितें संवसारी अनुभव आमकां आसा, जाणवाय आमकां आसा, ती सगळी आमी पुश्करता. आनी म्हणटा बरें, म्हज्या जिणेंत अशे कश्ट आयले तर हांवें ह्या रितीन तांकां सुदारसीत या हँडल करियेत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सडावत हर एका कश्टांक आमी दिवचे फर्स्ट रेस्पॉन्स. पयले पटी आमी हे कश्ट हातीं घेत आसतना आमची मत आमी उपयोग करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. इजाया प्रवादाच्या ग्रंथात आमकां अशें सांगून दिलां, इजाया प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय 50 वळ 10-11. तुमचे मदलो कोण सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या सेवकाचे उतर आयकता? तुमचे मदलो कोण खाळोकान चलता आनी कोणाक कांयच उजवाड मेळना? तो सर्वेस्पराच्या नांवाचेर पातयेवं देवाचेर तो विश्वास दवरो. तुमी सगळीं उजो पेटयतात आनी जळत्यो सुडी घेवन भोंवतात. तुमच्या उज्याच्या उजवाडांत आनी तुमी पेटयल्ल्या सुडी मदे तुमी चलतात. म्हज्या हाता वरवीं तुमकां जावची गत ही, तुमी वळवळांच्या जाग्यार पडून आसतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचे उतरां इल्लेशी कठीण म्हणून भोगतात. अध्याय 50 इजाया प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय 10-11 म्हणून सांगलें. इजाया प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय 50 10-11. मगच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आमचो उजवाड काण घेवन आमचें जिवीत फुड करता तर देवाचें उतर आमकां सारकें लागता. कित्याक? तुमी वळवळ्यांच्या जाग्यार पडून आसतल्यात. तुमच्या सुडीच्या उजवाडान तुमच्याच सत्तेन जर तुमचें जिवीत तुमी फुड करतात, उजवाड आसतलो. खंयचो उजवाड? सुडीचो. कितलो तें पर्यंत सूड पेटत? तुमी आतां सूड म्हळ्यार कितें म्हणून खळचें ना न्ही. पयले सुडत्यो सकट सांगता घालन ते बांदून राती यक्षगानाक वेताना या नाटकाक वेताना तो उजवाड दिवन वचोंक घासले न्ही. तो उजवाड वयर धरूंक आसलो की बिजावंक आसलो? कित्या बिजावचो? हा फालवो नजो आनी वेगी जळो नजो. सबार संगती तांतू आमच्या मालगाड्यांनी शिकयल्यात. ताच्या उपरांत टायर आयले, टायर जळो सुरू केलें. टायर मस्त लंब जळटालें पूण वास येतालो न्ही, जळार लागी येना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतांच्या भुरग्यांक खाली टॉर्च लायट मात्र गोत्ता आसा. आमची आदली कितें सकट आसलें कळीत ना, पूण अशें आसलें. आमी वसोन येवच्या वाटेक वसोन येता पर्यंत तें पावता गी ना. एका गुंपांत एक 10 जाण आसल्यार एक 5 सुडी म्हणी काणगे जाय. एक मुख जाल्यार आनी एक मागीर पाटी येवंक गरजेक म्हणून सकळ तयार करून सजाय पडटले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तो उजवाड सगळ्यांक पळोवच्या सारको न्हय, बदलाक इल्लोसो वाटेक पुरतो. सुमी हांगासर सांगता, जर तुमी तुमच्या उजवाडान चलशात, तुमच्या गिन्याना प्रमाणे चलशात, तर तुमी वळवळतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पवित्र पुस्तकांत आमकां असले व्यक्ती दिल्यात, तांणी तांच्या सत्तेचेर विश्वास दवरलो. मगच्या भाव भयणीनो, एलोय एलोय लामा सबकतानी म्हणटा आसतना आमकां समजता देवान आमकां सोडून घालूं ना, देव आमच्या संगता आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दुसरो समुएलाचो ग्रंथ अध्याय 20-4. समुएलाचो दुसरो ग्रंथ अध्याय 20-4. हांगासर सगळो अध्याय आमी वाचचो नाका, बदलाक समजून आमी जोडया. म्हज्या भाव भयणीनो, सावलाक जेन्ना देवान पयलो इज्रायलाचो राय जावन नेमताना ताका सांगलें, म्हजे उपादेश पाळ, हांव तुजो देव तुका शाबीत दवरतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तितलेंच, दुसरें कांय करूंक ना,
म्हजे उपादेश तूं पाळ, हांवें दाखयल्ल्या वाटांनी तूं चल. तुजो देश तुमकां म्हूण हांवें कितें भासयलां तें सक्कड संरक्षणान हांव भरतलो. सोमयान सांगल्लें, तुजे वयर कितलेय वैरी धाड घालतीत, कितलेय समस्या तुका येतीत, उडास दवरो. हांवें दाखयल्ली वाट सोडून दाव्याक या उजव्याक तूं गुवा नाका. त्याच वाटेंतल्यान चल, उरले सकड हांव सारकें करता. सावल ओपलो गे ना, सावलाक जावना, दाविदाकी जावना. दाविद्राय म्हणटा हांव, आमी धर्मदूतांच्या कृत्यांत वाचल्या थंयसर आमकां सांगता, देवाच्या काळजाक सरी जाल्लो राय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचे काळीज कितें आशेता त्या प्रमाणे जियेल्लो दावीद राय सयत देवाच्या उतरांक कालतीमान घालूंक जियोंक सोकलो ना. कितें जालें? देवान जर बसायल्लो देश बसायल्लो दिल्लो आनी रक्षण करता सांबाळता म्हूण सांगिल्लें, दावीद रायाक मतींत एक दुबाव. म्हज्या भोंवतणी आसचे राय म्हजेर धाड घालतीत जाल्यार हांवें पुरती तयाराय करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजे लागीं फावो ते झुजारी आसूंक जाय आनी त्या वेळार मात्र हांव ह्या सकड देशांचेर जैत व्हरूंक शकतलो आनी म्हजे राजवटकी हांव सोलोंक शकतलो. म्हजे लागीं झुजोंक जण जाय जाय. पूण पवित्र पुस्तकांत ताका जबाबदारी दिल्ली, तूं मनशांचेर पातये नाका, घोड्यांचेर पातये नाका, तुज्या हातांचेर असल्या बाणांचेर तूं पातये नाका, बदलाक सर्वेस्पराचेर तूं विश्वास दवर. तितलें सांगिल्लें, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी ताची महिमा तूं पळयतलय. हा सर, दावीद राय आपल्या अधिकाऱ्यांक धाडटा आनी म्हणटा, म्हज्या राजान कितले जण आसात तांचे सगळ्यांचे म्हाका जनगणन जाय जाय, नंबर म्हाका जाय जाय, कोण कोण आसात. आनी त्या वरवीं जर हांव झुजाक भायर सरान तर म्हाका लेख मेळटले म्हजे सांगता झुजोंक कितले जण आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तस अध्यायांत 24 आनी अध्यायांत 9 वळींत आमकां सांगून दिला, जनगणना वरवीं मेळिल्ली लोकांची संख्या जवाबान रायाक कळीत केली. इज्रायलांत तलवार धरूंक योग्य आसलेले झुजारी 800,000, झुदांत 85,000. घट्ट मनीस दावीद राय, बारीक खुशी, खालसांत भद्रती. कित्याक? म्हजे सांगता सोमी येना जाल्यार झुजोंक झुजारी आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, दावीद रायाचे एक निदर्शन आमकां हे, सोमी म्हजो सांगात सोडीत तरी नंगी. हरी एक पटी आमचे थंय आसता एक ल्हान हो एक वसो दुबाव, देव हात साडीत तरी म्हजे लागीं बँकांत पयशात आस्त आसा, काम आसा, हांव शाबीत उरतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, सोमी आमकां आपयता, तुमचो विश्वास म्हजेर दवरा. जर हांवें भासवणी केल्या तर हांव केदींच बिलकूल तुमकां सांडिना. म्हज्या भाव भयणीनो, बिलकूल सांडिना. संवसारी संगती आमकां भद्रती दिवंक शकनात. तेच परी आमी न्यायकर्त्यांच्या ग्रंथांत वचता. न्यायकर्त्यांचो ग्रंथ अध्याय 7, बुक ऑफ जजस चॅप्टर 7. न्यायकर्त्यांचो ग्रंथ अध्याय 7, थंयसर गिदेयोना विशयांत आमकां असली समजणी दिल्या. इज्रायल परजेक किरुकुळा कडू वर म्हळ्यार तांची परिस्थिती तशी आसली, तांकां दुसरे लोक येवन तांचो विबाड करतलो. आतां हो लोक तांचे कितें सणे गू दानी कितें तांच्या गाद्यांनी करतले आनी त्या वेळार दुसरे येवन तांची सगळीं वण्टे गाडवां आनी काले बोकऱ्यो ते सक्कड हाडन आमच्या गाद्यांनी सरोवन सक्कड विबाड करतले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. नंगी हाणी वमचे आनी खावचे म्हूण जातीनी. काय मेळटा गे दानी, काय मेळटा गे ना, वरवी मेळना जाल्यार मागीर भुकेन जिये जाय, जेवंक खावंक कांयच ना. देखून त्या वेळार इज्रायल परजा देवाक बोब मारता आनी गिदेयोन एक न्यायकर्त जावन तांचे मदगत आसता आनी त्या वेळार अशें घडटा. थंयसर व्हडले एक सैन्य येता आनी गिदेयोन चिंता, म्हज्या राज्यांत आसल्या सगळ्यांक काण घेवन हांवें झुजाक वचत जाय.
तुझे सवय सर्वेस्परान गिदेयोनाक म्हळे तुझे सवय असलेल्या सैनिकांची संख्या इतली वोड असा की हवे मिदियनाक तुझ्या हातान देऊक जायना. हांव दिन तर इज्रायल परजा सगळे आपणेच केले म्हणल्या अर्थान म्हणतली म्हज्याच हातान म्हाका राखला. देखून लोकांक आयका सारखे वॉडल्यान सांग जो भियेता वा आकांता तो आपल्या घरा पाटी वसून. गिदेयोनान तांची परिक्षा केली 22,000 पाटी गेले 10,000 मात्र उरले. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. सर्वेस्पराचे चिंता आप वेगळेच मनशांचे बळ कितले जावन दे सर्वेस्पोर एकलोस पुरो. सर्वेस्पोर एकलोस पुरो. हांगासर गिदेयोन वॉर सगळ्या इस्रायल पर्यंत झुजोंक कोणाक जाता सगळ्यांक थंयसर आपोवन हाडटा आनी म्हणटा बरें आमी मिदियाना विरोध झुजोंक या. आनी सर्वेस्पोर म्हणटा जो कोण भियेता वा आकांता तांणी फाटी वचूंक जाय. आनी इस्रायल प्रोजेक्ट सांगता तुमचे मदें इतले व्हडले नंबर आसा तुमी केदींच सांगू नजो सगळे आमीच केले. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आमच्याच बळान आमी आमचे संरक्षण केले केदींच म्हणनाकात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. भावे कितले जण पाटी गेले 22,000 जण पाटी गेले 22,000 जण पाटी गेले 10,000 मात्र त्याचे सांगत उरले. आता उपरांत परत्यान स्वामी म्हणता सर्वेस्परान गिदेयोनाक मेळे लोकांची संख्या आनीकी व्हड आसा तांकां उदका लागीं व्हर तुझे पासत हांव तांची परिक्षा करतलो जाणी तुझे बराबर वसूं येत म्हण हांव सांगतलो ते मात्र वसूं जाणी वसूंक नजो म्हण हांव सांगतलो ताणी वेचे न्हय. गिदेयोनान लोकांक उदका लागीं व्हेलो. म्हज्या भाव भयणीनो आमी घोड्यांचेर या आमचेर असलेल्या सत्तेंचेर विश्वास दवरूंक जायना सोम्याचेर विश्वास दवरूंक जाय. इतल्या सगळ्या लोकांक गिदेयोन उदका लागीं आपोवन व्हरता. हांगासर सोम्याची परिक्षा बरी आसा. जे मनीस सुण्या भाशेन आपल्या जिबेन उदक लेवन पियेतात त्या सर्व मनशांक एके सुवातेर उबे रावय आनी तेच परी दिंब्यांनी पडोवन उदक पियेतल्यांक आनी एके सुवातेर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो असो अर्थ सभारपटी आमकां समजना न्ही. दिंब्यार पडोवन जशे मनजाती उदक पियेतात जिबेन साकून उदक पियेतात तशें पियेतल्यांक विंगड दवर. आनी कोण दिंबियेर पडोवन हातांनी उदक साकतात तांकां विंगड कर. कित्याक अशें करचें? दिंब्यांनी पडोवन पियेतल्या परस हातान उदक पियेतले चड जागृत देखून झुजांत भाग घेवंक ते योग्य आनी तांकां देव विंचता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो जेन्ना एक मनजात या मनीस आमी दिंबियेर पडोवन आमच्या जिबेन उदक साकता तर आमचे दोळे खंयसर आसतात? आमचे दोळे आमच्या मुखार आसल्या उदकाचेर या खाणाचेर. जर थंयसर कोणे आमकां अटॅक केले आमकां उठोवंक इल्लोसो वेळ लागता न्ही. कित्याक आमचे हात आमी धरणीक दिल्यात दिंबियो आमी आमच्या धरणीर आसात दोळे आमच्या थंयसर आमच्या मुखार आसल्या वस्तूंचेर आसात उठोवंक जायना. पूण जर जो कोण हातांत उदक पियेता ताचे दोळे केदाळे वयर आसात दिश्ट वयर आसा ताची पावलां मात्र धरणीर उरले सकड संगती अलर्ट आसात. देखून सोम्याक संख्याची गरज ना बदलाक जागृत रावन झुजच्या झुजाऱ्यांची गरज. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो नंबर पळयल्यार आतां हांगासर जिबेन लेवन पियेल्यांची संख्या 300 आसली हेर सकड उदक पिवचे खातीर दिंबियांनी पडले. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. जिबेन लेवन उदक पियेल्या त्या 300 मनशा उदेशी हांव तुमकां राखतलो. 22,000 पाटी गेले 10,000 उरले 10,000 ताणे विंचले काली 300 जाणां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कितले पाटी गेले? 9,700 जाण पाटी गेले. गिदेयोनान 300 जणांक आपण सवय दवरून हेर सकड इस्रायलितांक तांच्या तांच्या घरा धाडले वसा पाटी वसा.
मिदियानी तांचे शिबीर तांच्या सकयल्या फलक्यांत आसले. आता कशें झुजता? ताणें 300 जणांक 3 दळांनी वांटे केले आनी सगळ्यांच्या हातांनी कोंब. शोफार म्हणटा कोंब म्हळ्यार एकच. आमी हांगासर देवळांनी थोडे पटी वाजयतात कोंब, पण हांगासर इज्रायल तांच्या सिनागोगांनी कोंब फुंकताले. कोंब केल्लो मेटल असो न्ही, तांब्यासो या शिशासो न्ही, बदलाक बोकड्याच्या शिंगासो. ताका शोफार शोफार म्हणतात. शोफार बोकड्याच्या शिंगाचे ते वाजंत्र तांतो फुंकून कशे हांगासर शंका फुंकतात तेच परिताणी ते फुंकचे आसले. सकटांच्या हातांनी कोंब आणि जळत्यो सुडी लिपोवन दवरलेले रिते कोळशे दिले. ताणें तांकां सांगले झुजची रीत. सबारपटी आमी चिंता ते तालवार काणयेंत गेले आणि दादा जणांक 20-20 जणांक मारन घाले. म्हाका भावा पडिन तांणी कांयच करूंक ना. म्हाका पळेवन उसरावा कितें म्हणटा, म्हाका पळेवन उसरावा आणि हांव करतलो ते परिस करा. हांवे आणि म्हज्या संगात्यांनी कोंब फुंकतस, तुम्ही शिबिरा भोंवतणी कोंब फुंका आणि म्हणा सर्वेस्परा पसोत आणि गिदेयोना पसोत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दुसरे काय करूंक ना. शोफार कोंब फुंकचो आणि बॉब मारचे. कितें म्हण बॉब मारचे? सर्वेस्परा पसोत आणि आमचो मुखेली गिदेयोना पसोत. गिदेयोन आणि ताचे 100 संगाती रातचो मदलो पारो सुरू जाताना शिबिरा सरशी येवन पावले. तेदना पाऱ्याघरांक बद्दिल्ले मात्र तांणी कोंब फुंकले आणि आपल्या हातांतले खोळशे फुटयले. तेदना हेर 2 दळांनी तशेंच केले. 3 गुंप आसले, 100, 100, 100. तांणी सगळ्यांनी आपल्या 10 हातांनी सुडी धरल्यो आणि 11 हातांनी कोंब धरून बोब मारली. सर्वेस्परा पसोत, गिदेयोना पसोत. ते सगळे शिबिरा भोंवतणी आपण आसलेले कडेच उभे रावले. शिबिरा भितरले मनीस हेणे तेणे धावले आणि बोब मारीत पळोवंक लागले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हांगासर तलवार आनी ते परत कांयच यूज ना. बदलाक सर्वेस्परा पसोत, गिदेयोना पसोत. फुंकलेलो एक कोंब आणि एक हातांत पेटयलेल्यो सुडी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावा भयणीनो, आमच्या बळाचेर आमी झुजल्यार जायना, बदलाक सौम्याच्या सत्तेचेर आमी विश्वास दवरूंक आसा. हांगा सर म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय, आमकां सांडलेल्या एक स्पंदन आमी करचें जावन आसा. आमचें बोळ उपयोग कर, पूण सोमी म्हणटा म्हजेर विश्वास दवरा, तुमच्या सत्तेचेर न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेन्ना आमी असले झुज झुजता आनी जर आमच्या झुजांत जैत मेळ्ळी तोवळ आमकां एक विश्वास आ. हांवें सोम्याचेर विश्वास दवरलो, म्हज्या सोम्यान म्हाका सांडून घालूंक ना. आनी जर आमी सोलवल्या मागीर आमी मस्त मागणें करता. मागणें केल्ल्या उपरांत आमचें कांयच आमकां लाबोंक ना. मागले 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 कितले मागल्यार लाबोंक ना. मागल्ले मेळ्ळ्यार खुशी. देव म्हज्या सांगात आसा आनी हांवें मागल्ले ताणें म्हाका फावो केला. निजाय की देव म्हजे आयकता, एक खुशी. जर आमी मागले मेळोंक ना. बरवसो सांगता, बरवसो सांगता मात्र न्ही, आमी आमच्या जिणेंत भियेता. मुखार कसलीच वाट दिसना आनी उबा रावल्ल्या सुवातेर उबे रावंक जायना तसली परिस्थिती आमची जाता. त्या वेळार आमी कितें करता? सभारपटी असल्या सन्निवेशांनी आमी देव आमच्या विशयांत कितें चिंता म्हणून सोदून काडूंक आशेता. आमी वांकड्यो वाटो धरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, सोम्यान आमकां आपोवणें दिल्ले इतलेंच, म्हजेर विश्वास दवर. कश्ट आयल्यारय विश्वास दवर. आमकां ते कश्ट फूड करूंक नाका. आतां देखून आमी इल्लेशे वांकड्यो वाटो. देवाची खुशी कितें म्हाका कळीत जाय जाय, म्हाका समजा जाय. देवान म्हजे खातीर मुखार कितें राखून दवरला. हांगासर पवित्र पुस्तकांत 2 कडेन आमकां असल्यो संगती दिल्यात. आमी ते इल्लेश्यो नियाळकन पळया. सामुएलाचो 1 ग्रंथ 20:8.
समेलो सो पहिलो ग्रंथ अध्याय 20 आणि 8 तेसर वोळो तीन तावनो आमे हांगसर इल्लेशे वास्या तुमका कळतले. सामवेल अंतरलो देवसो प्रवादी सावलाक आणि दाविदाक माकलोलो तो प्रवादी अंतरलोलो आणि सगळ्या इस्रायलान ताचे पसोत रुदान केल्या उपरांत ताका ताच्या शहरांत रामांत निकेपिल्लो. सावलान भूतां प्रेतां लागीं विसारतल्यांक आनी घाडयांक देशांतले धांवडायल्ले. म्हज्या भाव भयणीनो, इस्रायल पुर्जे मदे असले मनीस आसले भविश्य सांगचे कोणाच्या सक्तेन? भूतां आनी प्रेतांच्या सक्तेन. आणि देवान जे कितें बुक ऑफ नंबर्स लेविटिकस थंयसर लेवी शास्त्रांत गणना शास्त्रांत कितें इस्रायल पुर्जेक फरमायल्ले, तुम्ही तुमचे भविष्य विसारचे न्ही, तुमचे नेकेत्रगंचे पळोवचे न्ही, बदलाक सोम्याचेर विश्वास दवरूंक जाय ताणें आज्ञा दिल्ली. त्या पासून सावलान असले कोणी असल्या व्याप्तींत असल्यार तांकां ताणें थंय सावन गडी पार केल्ले. फिलिस्ती एकठांय जाले ताच्या शेजारच्या गांवचे सकड सावला वयर झुजोंक एकठांय जाले. ताणी शुनेमांत तंबू मारलो. सावलांनी सर्व इस्रायलितांक एकठांय केले. ताणी गिलबोवांत तंबू मारलो. फिलिस्तियांचे शिबीर पळयतस सावल भियेलो आणि ताचे काळीज कलकल्ले. देखून ताणें सर्वेस्परा लागीं विचारले, पूण सर्वेस्परान जाप दिली ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांवें झुजोंक वसां जायगी नाका मागण्यान ताणें सतस जावन विचारलें, सर्वेस्परान जाप दिली ना. जावं सपनांत, जावं उरिमा उदेशी, जावं प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्परान जाप दिली ना. तुमी मागता आसतना तुमकां सोम्यान कांयच दिवंक ना. तेन्ना सावलान आपल्या सेवकांक सांगलें, भुतां प्रेतांचेर पदवी आसलेले एके स्त्रियेक सोदून काडा. हांव तिचेशी वचून तिचे लागीं विचारतलो. ताच्या सेवकांनी ताका जाप दिली, येन दोरांत भुतां प्रेतांचेर पदवी आसलेली एक स्त्री आसा. सामवेलाक देखतास ते स्त्रीयेन व्हडल्यान बोब मारली. तिणें सावलाक म्हळें, तुवें म्हाका कित्याक फसयलें? तूं सावल. पूण रायान तिका म्हळें, भिये नाका, तूं कितें देखताय? स्त्रीयेन सावलाक जाप दिली, हांव पृथ्वेंतलो वयर सरतलो एक अलौकीक दगलो नेसलो एक मातारो वयर सरता. तो सामवेल म्हण सावलाक कळीत जालें आनी साश्टांग सरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. सामवेलान सावलाक म्हळें, तुवें म्हाका वयर हाडून म्हजो विशेव कित्याक पाड केलोय? सावलान जाप दिली, हांव व्हड संकटांत आसा, कित्याक फिलिस्ती म्हजे विरोध झूज करतात आनी सर्वेस्परान म्हाका सांडला. तो म्हाका प्रवाद्या वा सपना उदेशी जाप दिना, देखून हांवें करूंक जाय ते म्हाका सांगच्याक हांवें तुका आपयलो. सामवेलान जाप दिली, सर्वेस्पर तुका सांडून तुजो दुस्मान जाला जाल्यार तूं म्हाका कित्याक विसारताय? कित्याक तूं सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक न्हय? आमा लेखितांचेर तसो भिरांकूळ राग तुवें काडूंक न्हय? देखून सर्वेस्परान तुका आज अशें केलां. त्या भायर सर्वेस्पर इस्रायलाक आनी तुका फिलिस्तियांच्या हातांत घालतलो. फाल्यां तूं आनी तुजे पूत म्हजे सवें आसतल्यात. इस्रायलाच्या सेनाकी सर्वेस्पर फिलिस्तियांच्या हातांत घालतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचेर आमी आमचो विश्वास दवरया. देवाचेर विश्वास, दुसरें कांय ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्यान आमकां व्हड संगती कितेंय करूंक आपोवंक नात, बदलाक ताचेर विश्वास दवरून ताचेर पातयेया. ताणें धाडलेल्याचेर तुमचो विश्वास दवरा, दुसरें कांय ना. आनी आमी तें करचें तितलें मात्र. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तुये धनिया,
नव्या जीवान तू आमका भरता दैवी स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैवीक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मग्न्यान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा भेल्या थंय दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुझे थंय दैवी स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवी स्पर्श